नमस्कार. दुळू शेळके नगरगाव जिल्हा पंचायत मतदारसंघातून अपक्ष उमेदवारी अर्ज भरलेला असा. त्यांना सगळ्या सत्तरीच्या मतदारांक हांव विनंती करता, ह्या जिल्हा पंचायतीच्या मतदारांक खूप मोठ्या संख्येन मतदान करचे. सगळ्यांनी भायर सरचे, खास करून वयस्कर असलेले जावं तरुणारी असो, महिला असो, सगळ्या मतदारांनी ह्या मतदार करपाक भाग घेवचो. तसेच आमचे सावर्डे, नगरगाव, खोतोड्या, गुळेली, बेलोंडा ह्या पांचही पंचायत नगरगाव जिल्हा पंचायत मतदारसंघातून येता. त्या सगळ्या मतदारांपर्यंत आम्ही आता प्रचाराच्या निमित्तान पावले असा. प्रत्येक गावोगावी घरोघरी गाठीभेटी जाल्ल्यो असा. प्रत्येकाच्या घरापर्यंत आमचे चिन्ह पावयल्ले असा. त्यांना आमचे चिन्ह जावन असा विमान, एरोप्लेन. ह्या एरोप्लेनाचेर तुम्ही सगळ्यांनी येवन मोठ्या संख्येन शिक्को मारून आमकां बहुमतांनी विजय करचे, जेणे करून आमच्या सत्तरींतल्या काही मूलभूत सुविधा जे आमकां मेळोंक जाय आसल्यो हेचो आवाज खंय सरकारी प्रशासना कडेन पावोवपा खातीर तुमचो तेंको, आशिर्वादाची खूब मोठ्या हेची गरज आसा, सपोर्टाची. तेन्ना तुम्ही सगळ्यांनी भायर सरचे, मतदान करचे आणि इमान हे चिन्ह सदांच लक्षात दवरचे. इमान ह्याच चिन्हाचेर शिक्को करचो, कारण आयज शेतकऱ्यांनीचो एक पूत, एक भूमिपुत्र आपल्या गांवा खातीर, आपल्या ह्या नगरगाव जिल्हा पंचायत मतदारसंघा खातीर, आपल्या सत्तरे खातीर काम करपाक फुडें सरला. तेन्ना तुमचो मोठ्या संख्येन आशिर्वाद आसचो, जेणे करून आयज आमी गेली कितलींशीं वर्सां आमच्या जमनीच्यो मालकी हक्का खातीर झगडटात. तो आयज पण आमकां मालकी आमकां मेळना. ही मालकी मेळोवपा खातीर आमचो शेतकऱ्यांचो मालकी जमनी खातीर आवाज जो आसा तो सरकारी प्रशासना कडेन पावोवपाक जाय. आमचो म्हादयचो जो विशय आसा, म्हादय बचाव, तो गांवोगावी सगळ्या पंचायतीन हो म्हादय बचाव हो ठराव मांडून आमी पास करून घेवन आमच्या सरकारी प्रशासना कडेन पावोवपाक जाय. तशेंच आमचे वायल्ड लायफ सँच्युरी जे जाल्ले आसा तेची सीमारेषा मोजणी जी आसा ती गांवच्या हजेरीत, गांवच्या गांवकाऱ्यांच्या हजेरीत जावपाक जाय, जेणे करून तांकां कळपाक जाय की खंयच्यान ही सीमारेषा मोजणी जाल्ली आसा ती, आनी तेतून कितली घरां जावं गांव येता जाल्यार ते गांव, घरां जावं त्यांची उत्पन्न जे आसा, शेती आसा, ही सगळी भायर काडून त्याच्या भायर 1 किलोमिटरच्या भायर ती वायल्ड लायफ सँच्युरी जावपाक जाय, अशें आमी पाठपुरावो कागदपत्राद्वारे करपाक जाय, सरकार कडेन निवेदन करपाक जाय. ताका लागून आमी स्वाभिमानी सत्तरकार सगळे एक जावपाची गरज आसा. तशेंच आमचे आयज रानटी जनावरांनी पयल्यार कितल्याशा शेतकऱ्यांच्यो बागायतीच्यो जे आयज लुकसाण केल्ली आसा, हेचेरूय काही नियंत्रण ना सरकाराचे. तेन्ना सरकाराच्या नजरेत काही आमच्या संकल्पना आसा ज्यो नजरेक हाडून दिवपाची गरज आसा. शेतकऱ्याक कसो फायदो जातलो हे पळोवपाक जाय. आयज आमचे माडा पासून जाणारी लुकसाण, माडाचे जे नाल्लांचे जे लुकसाण जाता, आयज नाल्ल खंय पावले हे प्रत्येक शेतकऱ्यांक आनी प्रत्येक शेतकऱ्यान आनी ह्या ग्रामीण भागांतल्या लोकांनी समजून घेवपाची गरज आसा. आयज आमचे साट्र्या सारखे आसो, आमच्या कृष्णापुरा सारखे आसो, आयज हांगा एक टुरिजम लोक भरपूर येवपाक लागलेले आसा. त्या लोकां खातीर तशे बरेचशे योजना आखीत जाल्यार त्या गांवच्या लोकांक काय तरी एक व्यवसाय मेळपाची शक्यता आसा. आयज मोठ्या संख्येन ट्युरिस्ट ह्या बाजूक सत्तरीच्या भागान आमच्या पाली सारख्या वॉटरफॉल आसो, आमच्या साट्र्या जावं आमच्या कृष्णापुरा सारख्या येवपाक सोदतात, पूण तांकां ती सोय तेंची वेवस्थीत जायना. तांकां ती आमच्या सरकारान बरी सुविधा दिल्यात. आमच्या त्या भागांतल्या ग्रामीण भागांतल्या जे लोकांक काय तरी रोजगार मेळपाची संदी आसा. तशेंच आयज फॉरेस्टान सुद्दां जे झाडां मोठ्या संख्येन लायिल्ली वयता, जेणे करून ती फळां देणारी झाडां लायत जाल्यार आमचे रानटी जनावरां जी गांवा पर्यंत जे पावतात ती खंय तरी आमची जनावरां तांकां खावपाक जी फळां मेळत जाल्यार ती रानानूच थारावतली, ती गांवा पर्यंत येवची ना. ताका लागून आमी काही अश्यो योजना राबोवपाची गरज आसा. तशेंच परत आमचे आयज जे आमी लोकां भितून भोंवला
तितूंतल्यान जे आयज क्रीडा खातीर जे ग्रावंड आसा हे मैदान आमच्या ह्या भागांनी खूब कमी दिसता आनी आसात जाल्यार ते खूब बारीक आसा जे क्रिकेटी खातीर मोठे मोठे स्पोर्ट्स करपा खातीर तांकां बरे ग्रावंड तयार करपाची गरज आसा तांकां कम्युनिटी हॉलची गरज आसा आमचे आरोग्य सेंटरां आसतली आमचे वाचनालय आसतली अशें ज्या जाग्यार देवळां आसतली अग्रशाळा आसतल्यो जे सार्वजनीक ठिकाणी चौवाटे आसतले गणपती विसर्जन शेडी आसतल्यो अशा ठिकाणी बरेचशे आमी डेव्हलप करपाक जाय आमच्या सत्तरीच्या भागांनी आयज साट्रा सारक्या गांवांत वचात जाल्यार त्या रस्त्याक रातचे वयतले जाल्यार लायटी सुद्दां ना त्या खांब्यांचेर तर त्या भागांनी रानटी जनावरांचो प्रवास भरपूर असल्या कारणान आयज ते भया रातचे वचपाक भयभीत लोक जातात कामा खातीर आनी खंय तरी भायर वयतात हे सगळे विशय खंय तरी सरकारा कडेन नजरेक हाडून मांडपाक आमी काम करपा खातीर सगळ्या लोकांनी आमकां साथ दिवचो आनी आमचे जे विशय आसा ते सुटावे करपा खातीर आतां म्हादयचें जें उदक आसा तें मांडवी नदीन जें वयता सत्तरी भागासून पूण आयज त्या काठी म्हादयच्या काठी वचलेल्या गांवांक आयज पाण्या खातीर वन तळमळचें पडटा आयज आमच्या महिलांक मोठ्या संख्येन खाली कळश्यो घेवन सरकाराच्या ऑफिसान कार्यालयान गाठी दिवच्यो पडटा गाठी भेटी घेवच्यो पडटा की पाणी ना म्हणून तर अशी वेवस्था जे सत्तरीच्या भागांत जी आसा ही आयज गोंयच्या नजरेक येवपाक जाय लोकांक कळपाक जाय सरकाराक कळपाक जाय आनी हे सरकारा कडल्यान आमच्या लोकां खातीर पाणी 24 तास तरी मेळपाक जाय एटलिस्ट 8 तास तरी लोकांक पाणी मेळपा खातीर आमकां आवाज उठोवपाक जाय आनी हेचो कायदेशीर कागदपत्र व्यवहार करूनय जायना जाल्यार सगळ्या सत्तरींतल्या समाज बांदवांक सगळ्या सत्तरींतल्या आमच्या स्वाभिमानी सत्तरीकारांक एक संघटीत करून आमी लढो दिवपाक तयार आसतले ताका लागून सगळ्या सत्तरीकारांनी ह्या फावटी भायर सरून मोठ्या संख्येन मतदान करची जेणे करून आयज आमी सगळे एक स्वाभिमानी सत्तरीकार एक आसा सत्तरीकारांक कोण आमकां विकत घेवं शकना खंयचे आमी एक मत आहा ते खंयचे पयशान विकले वयचे ना हेचे दखल घेवन मत हे दान करपाचें आसता आनी ह्या फावटी सगळे सत्तरींतले लोक भायर सरतले मोठ्या संख्येन मत हे दान करतले आनी आपलो एक पुत्र आपलो एक शेतकऱ्यांचो भुरगो एक भूमिपुत्र ह्या फावटी निवडून हाडटलो जेणे करून पर्यावरणाची म्हादयची आनी ह्या वातावरणाची जे बरेचसे अनुभव असलेले आनी ह्या वातावरणान वाडलेलो ह्या वातावरणान झुजलेलो आनी ह्या संघर्षमय अशें जीवन जगलेलो ह्या सगळ्या अनुभवाचे अनुभव असलेले आयज आमचे लोक ताका प्राधान्य दितले अशी हांव आशा बाळगता सगळ्या मतदारांच्या कडेन तशेंच आयज आमी सत्तरीच्या सगळ्या ज्या 5 पंचायती आमकां येता नगरगांव सावड्डे खोतोड्या गुळेली बेलोंडा या प्रत्येक वोटरा पर्यंत प्रत्येक मतदारा पर्यंत प्रत्येक मतदाराच्या घरा पर्यंत आयज आमच्यो गाठी भेटी गेल्ल्यो आसा आनी ह्या बरो एक प्रतिसाद मेळ्ळो आसा लोकांचो की असो एक स्वताहून कोण तरी फुडें येवन आमचे विशय उखलता जाल्यार आमचो प्राधान्य आसतलें गेली 2 वर्सां ह्या लोकांची हांव गाठी भेटी घेवन लोकांचो विचार घेतलो आसा की आमी असो विचार फुडल्या येता त्या जिल्हा पंचायतीचो विचार करचो जेणे करून आमचो आवाज खातीर फुडें पावोवपा खातीर आमी सगळे लोक संघटीत जावपाक जाय आमी खंयच्याच जातीन पक्षान आमी अशें वांटून ना रावता आमी सत्तरीकार म्हणून पयलीं एक येवया आनी आमचे विचार आमचे ध्येय आमचे निश्ठा खंय तरी सरकारा पर्यंत पावोवपा खातीर एक जावया मागीर आमच्या लोकांचे अन्याय ह्यान फुडें जावचो ना हेची काळजी घेवया आनी लोकांक खूब बऱ्या चांगल्या प्रकारे असो प्रतिसाद दिल्लो आसा लोक खूब खूश आसा की लोकांक एक योग्य तरेचो पर्याय आयज मेळटा आनी हो पर्याय लोक आपूण सगळे मान्य करता आनी मोठ्या संख्येन लोक भायर सरतले आनी मतदान करतले आनी मोठ्या भोवसंख्येन मतांनी निवडून हाडटले अशी आयज आमकां आशा आसा कारण आयज लोकां मदीं जेन्ना वयता आसतना एक वेगळे तरेची एक उर्जा एक स्फूर्ती आमकां मेळटा कारण लोक तसो आत्मविश्वास आमकां दाखयल्लो आसा आयज आमकां फोन करता जावं खंय मेळटा तर सांगतात की तुज्या सारको भुरगो फुडें येवपाक जाय आयज आमचे विशय सत्तेच्या हातीन घेवपाक जाय आनी ह्या खातीर आमी तर सारके मनासून तयार आसा कारण हे एक सत्ते खातीर समाज सेवा करप सामाजीक कार्य करप हे आमचे
माझे एक ध्येय जावन आसा आणि माझे जीवन आसा ते सगळे समाजा खातीर सगळ्या लोकां खातीर कार्य करपाक एक माझे इच्छा आसा. तेन्ना म्हाका एक संदी सगळ्या लोकांनी दिवची. नक्कीच तुमकां फुडल्या 5 वर्सान अशें दिसतलें की आमी पयली फावट अशें एक योग्य लोकप्रतिनिधित्व निवडला, जेणे करून आमच्या पदाक योग्य पद्दतीने न्याय दिलो. कारण फाटल्या फावटी आमी पयलो आसतलो IITचो जेन्ना वेळ येयल्लो, टायम येयल्लो, त्या वेळाचेर जेन्ना 6 म्हयने जेन्ना आंदोलन जाल्लें, त्या आंदोलनाक पळयलें जाल्यार आमच्याच ग्रामीण भागांतले आमचे शेतकरी, आमचे भुमिपुत्र आपल्या पर्यावरण, आपली शेतां, आपले जागे, आपली घरां वाटोवपा खातीर जेन्ना रस्त्यार लडटाले, त्या वेळाचेर एकूय लोकप्रतिनिधी म्हणून निवडून हाडलेलो पंच असो, सरपंच असो, झेडपी असो लोकां खातीर उबे रावंक ना. सदांच सगळे वचून कोण नेत्याच्या फाटल्यान रावले. ह्या फावटी लोक जेन्ना निवडून हाडटले आपलो लोकप्रतिनिधी, सदांच लोकांक न्याय दिवपाक लोकां मदीं उबो आसतलो, लोकां मदीं लोकांचे विचार घेवन सरकारी प्रशासना कडेन मांडटलो आणि सरकारान मानूंक ना जाल्यार लोकां मदीं लोकांच्या वांगडा रावन सरकाराच्या विरोधान लढो दिवपाक तयार आसतलो. अशें नेतृत्व दिवपाक आमी सदांच तयार आसा. तेन्ना म्हाका एक संदी दिवची. सगळ्या आमच्या 5 पंचायतीच्या मतदारांक हांव परत हात जोडून विनंती करता. सावर्डे, नगरगाव, खोतोड्या, गुळेली, भिलोंडा ह्या 5 पंचायतीच्या मतदारांक हात जोडून विनंती करता की एकदां एक संदी तरी दिवन पळयात. फुडें काम मागीर तुमकां तशेंच तुमच्या विश्वास तुमकां दिसता, तुमच्या मनान जे खतखत्ता, आज पर्यंत ज्यो गोश्टी जावंक जाय आसल्यो आज पर्यंत त्यो गोश्टी जावंक ना. आयज पर्यंत गेली कितलींशीं वर्सां विरोधकांक सुद्दां रावन कितलेशे आमचे सत्तरींतले बांदव आसा ते विरोधकांक आसा, लढो दीत आसा, तांकां सुद्दां योग्य तरेचो न्याय दिवपा खातीर आमी सदांच तयार आसतले. हो एक फावटी म्हाका एक म्हाजे विश्वास दवरात आणि म्हाका मोठ्या संख्येन युमान ह्या चिन्हाचेर मतदान करून निवडून हाडात. नक्कीच तुमच्या मदीं तुमचोच एक पुत्र, तुमचोच एक भाव, तुमचोच एक गांववालो असो समजून म्हाका निवडून हाडात. नक्कीच तुमचे विशय आसा ते फुडें सरकारी प्रशासना कडेन पावयतलो आणि नक्कीच त्याचो न्याय मिळवून दिवपाचो प्रयत्न करतलो. धन्यवाद.